आपले दोळे स्वर्गार लावून जेजून म्हणलें, बापा, हांव मागणें करता तें हाचेर पासत न्हय, तर हाच्या उतरा वरवीं म्हजेर विस्वास दवरतलीं त्या मनशां पासत। ती सगळीं एक जावं। तूं बापा म्हजे सवे आसाय आनी हांव तुजे सवे आसा, तेच भाशेन तिवूय आमचे सवे एक जावं आनी अशें तुवें म्हाका पाठयला म्हूण संवसार विस्वास धरूं। जशें आमी एक तशी तुमी एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिल्ल्याय ती मोहिमा हांवें तांकां दिल्या। हांव तांचे सवे आनी तूं म्हजे सवे, अशी ती सोपुनायक एक जावंक आनी तुवें म्हाका पाठयला म्हूण, आनी जसो तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच तुवेंच तांचो मोग केला म्हूण संवसार अडकून घेवंक। बापा, जंय हांव आसा थंय तुवें म्हाका दिल्याय ती आसची म्हूण म्हजी खोशी, आनी अशी तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा तांणी पळोवची, कित्याक संवसार रचच्या आदीं तुवें म्हजो मोग केलोय। प्रमादीक बापा, संवसारान ताका वळखून घेवंक ना, पूण हांवें तुका वळखलां आनी तुवें म्हाका पाठयला म्हूण हांणी वळखलें। हांवें तांकां तुज्या नांवाची वळख दिल्या आनी आजून दितलोय। हे परी तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच मोग तांचे सवे आसतलो आनी हांवूय तांचे सवे आसतलोय।